हिंगाची आमची 2 प्रायवेट मेंबर बिलां आशिल्लीं ती एलाव जाली ना. प्रायवेट मेंबर बील अशी आशिल्ली, एक म्हणटा तें 80% एम्प्लॉयमेंट फॉर लोकल्स इन गोवा. हातूंत इन द प्रायवेट सेक्टर आमी सगळ्यांक सांगीत आसतात की एम्प्लॉयमेंट मेजर इश्यू जाल्लो आहा, चड करून तरणाटे लोकां भितर. आनीक तरणाट्या गोंयांत एम्प्लॉयमेंट गोंयचे इंडस्ट्रियल सेक्टरान मेळचे कित्याक सरकार कांय नोकऱ्यो दिवंक शकना. सरकार काणयो सांगता. इवन हे 10,000 नोकऱ्यो म्हणटा त्यो हांवें काल दिसाना पळयतालो की तूं ते फक्त तुजें प्रशिक्षण शिबिरांनूच कित्याक उलयता काय, भायर कित्याक उलोवनाका, ताचे कडेन उत्तर नाशिल्लें. म्हणटकच सर्वसामान्य गोंयकाराक जो शिकता, जो क्वॉलिफायड आसा, ताका जर प्रायवेट सेक्टरान नोकऱ्यो मेळूंक जाय गोंयांत जाल्यार ताका प्रोटेक्शन दिवचें पडटलें सरकारान. हें दिवपा खातीर आमी एक बील मूव केल्लें, जें बील तांणी आज एलाव केलें ना. बिलाची तजवीज अशी आशिल्ली की 80% जॉब प्रायवेट सेक्टरान गोंयकारांक मेळचे. गोंयकार म्हणल्यार ताजे आवय बापूय पेरंट्स आर गोंयकार आनी तांकां 15 वर्सां डोमिसायल आसची. हें आमचें एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्जान आशिल्लें. आतां हें बील तांणी एलाव केलें ना. दुसरें बील आशिल्लें आमचें लोकायुक्त स्ट्रेंगथन करपाक. तें ते एलाव करचेंच नाशिल्लें कित्याक काल तांणी लोकायुक्त कंप्लीट सारको विस्कळीत केल्लो आहा, निखळायल्लो आहा. लोकायुक्त म्हणटा ते इन्स्टिट्यूशनाची रेप जाल्या काल. आनी खंयचो जुईज आपल्याक स्वाभिमानी जुईज लोकायुक्त म्हणून हांचे सकयल येतलो तो म्हाका कोण असो फुडें येतलो असो दिसना. कोणाक तरी इल्ली तरी लज आसतली. खरो लोकायुक्त म्हणटा तो तांचो पिवन जातलो. आतां जे नवे बिलाचे हातूंत जर आमी विचार करूंक गेले जाल्यार लोकायुक्त म्हणटा तो ह्या सरकाराचो पिवन जातलो. आनी येदो व्हडलो जुईज जो आपूण आपले विधान, आपल्या जिवितान बरो रिस्पेक्ट कमयता, तो असो सारको सकयचे पातळेर वचून हांचे गाडी मेळटा आनी ऑफिस मेळटा म्हणून हें करतलो असो म्हाका दिसना. म्हणटकर पळोवपाक गेले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी जी व्हडली प्रोबिटी इन पब्लीक लायफाचेर उलयताली पर्रीकार आसतना, सगळे म्हणटाले भाई जनता पार्टी. ही भाई जनता पार्टी आतां भ्रश्टाचारी जनता पार्टी जाल्ली आहा. ते कितलेंय जर तुवें एसेंब्लीच्या रिकॉर्ड्सांतल्यान इम्पॉइंट केलें म्हणून ते भ्रश्टाचारी जनता पार्टी हे टॅग तांकां लागलेंच कालच्यान. भाई जनता पार्टी म्हणटा तें गेलें. कित्याक आतां भाईचें आनी ताणें नांव घेवंक शकना. कित्याक लोक आयुक्त, प्रोबिटी इन पब्लीक लायफ, एंटी करप्शन हें सगळें तो उलयतालो. ताची कंप्लीट लेगसी म्हाका दिसता तांणी न्हिदयल्या. आज न्यूजपेपरांनी चड करून टायम्स ऑफ इंडियन बी हाडिल्लें आहा मोलेची रानां राखपाक ताणें कितें केल्लें हाजे पयलीं, आनी ताजे एक्झॅक्ट ऑपोजीट हे कशें करतात ते. दिस इज येट अनदर एग्जाम्पल की ती भाई जनता पार्टी उरूंक ना. सो आमी पयलें म्हणल्यार आमचो निशेध प्रकट करतात आनीक गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदतात की हो प्रमोद सावंताचो सावंतवाडी सरकार हें आज सिद्ध जाता. खरो गोंयकारवादी जर सरकार आशिल्लो जाल्यार हें बील तो एटलिस्ट डिस्कशनान तरी घेवपाचो. आनी हांव म्हणीत आहा की दीस इज अ गव्हर्मेंट ऑन द रन म्हणून. रन म्हणून कित्याक म्हणटा ते तांकां खबर आहा की आमचें बील प्रायवेट मेंबर बील थंय डिफीट जावपाचें. आमी डिविजन मागपाचें आनी डिविजन मागतना हे थंय बसपाचें आनी आमी उबे रावपाचें. आनी हे फोटो जर आमी तांच्या मतदारसंघांनी दाखयले की आमचे तरुण पिळगेक जॉब गोंयांत मेळचे न्ही म्हणून हे मतां मारपी लोक म्हणून तांकां कट्टेन नाक बुडोवचें पडपाचें. हें तांकां करूंक नाका म्हणून ताणें बिलूच एलाव केलें ना. जें ह्या सभाघरांत चलता ताजेर अशें दिसता की लोकशायेची सारकी फकाणां चालू आहा, मॉकरी ऑफ डेमोक्रेसी.
काल हांव एक आमदार आसून लोक आयुक्ताच्या एमेंडमेंटाचेर डिस्कस करतना म्हाका लॉ मिनिस्टरान सांगना, हांव आमदार म्हळ्यार लॉ मिनिस्टर टेल्स अ लॉ मेकर की गो टू द कोर्ट म्हणून. तें डिस्कशन आशिल्लें तेन्ना म्युनिसिपालिटीचें ऑर्डिनन्सान कोर्टान आदेश दिल्लो आहा आमचे एक पिटिशनाक की 3 आठवड्याचो प्राझ, 3 आठवड्याचो टायम सरकारान कंपल्सरिली दिवपाक जाय. कितें करपाक? आफ्टर डिलिमिटेशन आनी रिजर्वेशन. कालचे बिलान तांणी एटलिस्ट 1 वीक म्हणला. आतां हें एटलिस्ट 1 वीक करपाचें कारण कितें? क्लियर कट दिसता की ह्या बीजेपीच्या सरकाराक खंयचेच मुद्दे उरूंक ना इलेक्शन जिखपाक. ओन्ली वे दे कॅन वीन देम ऑर अटेम्प्ट टू वीन देम इज बाय चिटींग. चिटींग म्हळ्यार कितें की एक मनीस जर तयार जाता, ताजो कास्ट आनी ताजी कम्युनिटी आनी ताजो जेंडर पळोवप आनी एक्झॅक्टली उलटेंच करप आनी ओपोजिशन पार्टीक मागीर कॅन्डिडेट सोदपाक त्रास जावप, इतलोच उद्देश आहा तातूंत. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव कोर्टाक सांगूंक सोदतां, हायकोर्टाक, की तांणी हें सो मोटो कॉग्निझन्स घेवचें की तांकां हायकोर्टाक हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे एट गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट, ताका अंडरमायन करपा खातीर हें एसेंब्लीन काल लेजिस्लेशन पास केल्लें. की ऑर्डर कोर्टाची एक अशी जाल्या की 3 आठवडे दवरूचे. कोर्टाक आतां कसो तरी निकम्मो करूंक जाय म्हणून एक लेजिस्लेशन पास केलां. म्हळ्यार कंप्लीट दादागिरी आनी जो तालमेल डिफरंट पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी शूड मेंटेन, हें हांगा गोंयांत अपसेट करतात. कित्याक भ्रश्टाचार, चिटींग हें सरकाराचो मेन मुद्दो आहा आनी तांकां कशें तरी तें जिखपाक जाय. वॉट कॅनॉट स्टँड द टेस्ट ऑफ लॉ इन द कोर्ट्स इज बींग सॉट टू बी ब्रॉट इन थ्रू द बॅक डोर बाय ब्रिंगींग इन लेजिस्लेशन्स. सो 3 वस्तू हांव तुमकां हांगा सांगूंक सोदतां. एक की आमचें बील 80% रिजर्वेशन फॉर सन्स ऑफ द सॉयल इन द प्रायवेट सेक्टर हें अलाव केलें ना. दुसरें की आमचें लोक आयुक्त स्ट्रेंगन करपाक हें बील आमी मूव केलें, तें ताणें अलाव केलेंच ना कित्याक तें आतां भ्रश्टाचारी जनता पार्टी जाल्ली आहा. आनी तिसरें म्हणल्यार कोर्टाचे जे आदेश आहा एक पिटिशनान चड करून ह्या म्युनिसिपालिटीचे रिजर्वेशन आनी डिलिमिटेशन आहा ते अंडरमायन करपा खातीर सरकारान कायदो हाडला आनी हे कायद्याचे विरुद्ध आमी कोर्टांत म्हटलेंच. म्हणून सो मोटो कॉग्निझन्स पसून घेवप इज एक्चुली क्वायट नॉर्मल. कित्याक क्लियरली देर इज अ अटेम्प्ट बाय द गव्हर्मेंट टू शो द कोर्ट इट्स प्लेस दॅट तुमी चड केलें म्हणून आमी तुमचे परस वयर आहा. कित्याक आमचे कडेन 3rd बॅच ऑफ डिफेक्टर्स भाड्याचे बैल जे विकते घेतल्यात ते आमचे कडेन आहा आनी ते आसा म्हणून आमकां आमच्या ह्या प्रदेशांत जाय तें करूंक जाता. हें आतां आमचो सरकार आमचे कोर्टाक सांगूंक सोदता, हायकोर्टाक. हें म्हाका दिसता ताची दखल घेवपाची गरज आहा. आनी जर ती अशी तशी जायना आमी तातूंत कोर्टान तें मूव करतलेच. कित्याक म्हाका कळत ना वाय नोट ट्रान्सपेरन्सी. हो गव्हर्नराच्या एड्रेसान गव्हर्नरान ट्रान्सपेरन्सीच्यो खबरो उलयल्या. कसलीच ट्रान्सपेरन्सी नासता गव्हर्मेंटाच्या कामकाजांत आयच्या दिसा पळोवंक गेल्यार. RTI, BTI सगळें तांणी कंप्लीट डिसमेंटल केल्ले आहा फ्रेमवर्क्स. आनी बिगस्ट ऑम्ब्युड्समॅन अगेन्स्ट करप्शन जो आहा तो तें इन्स्टिट्युशनूच काबार केल्लो. सो हें आज गोंयांत चलना. म्हाका दिसता खंयचेच कोर्टान वचून जावन पसून वी वील ऑल हॅव टू टेक इट टू द पिपल्स कोर्ट. हाजेच खातीर हांव म्हणीत आहा की गोंय 2022 सेव्ह करतले म्हणून थोडे कोण सांगतात पळय तें आयकूं नाका. गोवा हॅज टू बी सेव्ड नाव. सेव्ह गोवा नाव हो एक कन्सेप्ट आमी सगळे गोंयकारांनी धरूंक जाय. आनी टू सेव्ह गोवा नाव यू हॅव टू हॅव वन कॉल्ड टीम गोवा. टीम गोवा वर्सीस टीम BJP हें अशें फुडें जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता स्लोली टीम गोवा घडून येतलीच आनी जे कोण ह्या एकवटाक मदीं अडथळे हाडटले ते एक्सपोज जातले लोकांनी. थँक्यू.
लो यू हॅव टेकन अप लॉ कितले इश्यूज तुम्ही काढले आणि तुम्ही सेशननी चार दिसांचे चड दीस मागलेले ते दिसा 4 दिसांनी जे लोकांनी तुम्ही विषय काढलेले एक पण विषयाचे कांयच ना हे सेशन घेतला एज अ मॅटर ऑफ फॉर्मॅलिटी 6 म्हयन्यांनी एक सेशन घेवंक जाय म्हणून ताणें घेतला आज तांच्या मंत्र्याची जी परिस्थिती जाल्या आज आयच्या प्रश्नाक म्हज्याच प्रश्नाक ताजेर कळून येता की मंत्री कांय शिकनात आपले पयशे आनी सरकाराचे पयशे एक अशें तांकां दिसूंक जाय आनी ताजे मदीं जें कितें तांचेर कोण दोळो दवरपाक जे कोण कॉन्स्टिट्युशनल मेकॅनिझम्स आसात फ्रेमवर्क्स आसात लायक लोकायुक्त हे तांणी काडूनच उडयलो सो सारकें मोकळें मळ केल्लें आहा चोरपाक म्हणूनच ते भ्रश्टाचारी जनता पार्टीचो सरकार हें सिद्ध जाता सेशन घेतला फक्त दाखोवपाक कित्याक इट इज कॉन्स्टिट्युशनली रिक्वायर्ड टू हॅव अ सेशन इन 6 months म्हणून ते केल्लें आहा पूण खंयचेच वर्थ वायल त्या सेशनांतल्यान येवंक ना आतां जे कितें इश्यू घेवंक जाय खंयचेच गोंयच्या पब्लिकान अशें म्हणचें न्ही कित्याक आमी हे इश्यू घेवपाक कमी जाले म्हणून अशें जावंक ना आमी खंयच आमचे कडेन नंबर कमी आसत पूण नंबर इज नॉट एवरीथींग with the argument and with the justification of what the issue stands for and the general good that it is going to entail to the people of Goa and to the state of Goa, we have taken up issues. And I think if there is a moral for the person at the who is ruling the roost, तो जर खरोच गोंयकारवादी जाल्यार ताणें थोड्यो वस्तू आयकूंक जाय आशिल्ल्यो. Was opposition really together in this session meeting? See, it looked like that. Why do you suspect it? See, the point is that opposition being together or not doesn't matter much because the opposition is inconsequential in numbers. But by and large, we have coordinated with the principal opposition party and the leader of opposition. And also Sudhin Davlikar, who is the leader of the other party, Rohan Kaunto and Prasad Gawkar. So everybody is, I think, online. I don't think there is a problem in the legislature wing of any political party. We don't see assembly session earlier now, till the rainy season. Before that, municipality elections are coming. So how would you see opposition getting together for this municipality? That is what I am saying. Because the party, BJP party, also said they have already planned not to go on party lines as far as municipality election. So it keeps widely open to everybody. So No, that's all right. But the point is, the opposition consists of members who have also got experience on their side. They know how to play the game. Now the issue is about winning the election. To win the election, there should be a level playing field. The level playing field first begins with delimitation and reservation. Rest everything follows. So in the first field itself, if there is you seek to cheat, then you have to get reprieve from the courts, which I think one will have to be forced to go to. Later on, when it comes to unity, I think the lines are drawn very clear. See, today an action has happened where the lines between the government and the party, the ruling party, have blurred so much that an assurance given on the floor of the house by the chief minister for a matter raised by an independent MLA, the assurance has been given to the aggrieved party by the president of the state unit of the party. So it is amounting to tell the house that the ruling party is above the house. I think this is unprecedented in the history of democratic India. That an extra constitutional power, who is just the president of the state unit, wields more authority with the government than the legislature that is in session at the moment. So it is a mockery of the democratic process. It is actually a breach of privilege. But to not make the freedom fighters and their children the target of attack of retribution or vendetta politics, which the BJP is used to playing, we desisted from making it into a breach of privilege. कित्याक तांचे मागीर ते फाटीक लागतले आनी ते भुरग्यांक तेन्ना जॉब मेळचे ना ते तांकां मेळटाले मेळूंक म्हणून जे पद्दतीन सेशन चालू आसतना मुख्यमंत्री रोहन खंवट्याक एश्युरन्स दिता की आमी अशें अशें करतले म्हणून आनी ते एश्युरन्साचें लेटर पार्टीचो प्रेसिडेंट घेवन वता समजत ना म्हाका आनी तांचे आमदार तरी धाडपाचे इतले आमदार आहा देवर एक्सेस ऑफ MLAs एक्चुअली
कितले खंय पडटा शिपडल्या ते पसून कळना तांकां. काल हांवें सांगचे पडिल्ले, अरे हो तो गेलो धांवलो 8 हे सांगचे पडले तांकां काल. सो अशे स्थितीन कोणाकूय धाडूं येता आसलो मरे. हें लेटर दिवपाक बाब सदानंद तानावडे कितली उमेद कित्याक ती म्हाका कळूंक ना. आनी एक विशय आसा म्हणटा काल एक कांदोलीम इन्सिडंट जालो जे भायल्याचे आउट ऑफ द स्टेट लोकांनी गोंयकार गोंयच्या लोकांनी हाऊ डू सी वॉट इज दिस तेच सांगता तर तुका हांव. हो गोंयकारवादी सरकारूच न्ही. वाय द भायले आर फिलिंग एम्बोल्डन टू पेस्ट यू अप बिकॉज एवरीथिंग इज फॉर सेल इन गोवा. एनी पोजिशन, एनी फेवर इज फॉर, देर इज एन ऑप्शन, देर इज अ प्राइज अटॅच टू एवरीथिंग इन कांदोली कलंगूट एरिया. तांची इतली ती जी मद मारला ते सगळे पॉलिटिशियन बोलसान आहा अशें दिसता तांकां. आनी हांगा हांव आतां म्हणजे गव्हर्नन्स एड्रेस तुमी आयका तर हांव सांगता म्हाका अशें कळ्ळां की दॅट देर इज अ सुपर CS इन गोवा. सुपर CS आय एम मेकिंग दीस व्हेरी क्लियर. अ डॉक्टर, a super CS, please find out, you are the journalist, you will be able to know, with a very formidable presence in the Chief Minister's office, not only in the Secretariat, but also in the Paryatan Bhavan. So, हे आता consultant सरकार जाल्लो हांव. This is a shortcut consultant सरकार, which is doing all shortcuts to achieve their ends by cheating. It is run by consultants, not by MLAs. And I don't know, God save Goa. This is all that we can say. बरेच फावट एखाद्या पोस्टा खातीर पयलींच कॅन्डिडेट सिलेक्ट जाल्लो आसता आनी मागीर तेज्या खातीर जाय तशे कायद्यान बदल करपाक सोदता. लोकायुक्त आनी उपलोकायुक्त अशें जालां आसता. 100%. ना तें जाल्यार म्हाका सामकें डावट आहा की कोणूय मनशाक अशे भशेन इतले हांवें आतां म्हणलां की जो जातलो ताजी एक्चुअली तो पिवनाचे समान आसतलो रुलींग पार्टीचो. हें उलोवंक कोण जुईज लोकायुक्तांचो जातलो असो दिसता तुका? म्हाका जाल्यार डावट आहा. कित्याक इतली लज तरी आसूंक जाय म्हणटा. आनी दे आर सिनियर पीपल, दे आर जजीस, दे आर नॉट जस्ट कोण रस्त्याचो कार्यकर्ते न्ही, ते प्रशिक्षण दिवन हाडिल्ले. तांकां कितें तरी हें आहा न्ही, प्रेस्टीज आहा न्ही. शिकल्यात मरे, शिकल्यात. लीगल प्रोफेशन इज सपोज टू बी Caesar's wife has to be always clean above the board. This is what is the principle of law. तूं पयलीं निवळ आसपाक जाय, दुसऱ्याक जज करतलो जाल्यार. तूं तर येतनाच तुजें येवपूच, तुजें आगमनूच जर अशें जाता की इट इज अंडर क्लाउड, जाल्यार मागीर तूं आनी दुसऱ्याक न्याय कसो दिवपाचो आनी तुजो रिस्पेक्ट कितें उरतलो? पयलीं जुईज म्हणल्यार मनीस सायडीन वताले मरे. पयलीं अशेंच रिस्पेक्ट कितलो आशिल्लो समाजान तांकां. हे जे भशेन करतात आनी constitutional position have been reduced to nothing. Okay, thank you. Yes.